निघणार. पीएचसी राज्य सरकार दोतोर आणि लोकांमधलं एक संपर्क. पीएचसी आमका मोतीबिंदू नवजात भुरग्यांची देखरेख, लसीकरण आणि निकषांनी बद्दल सांगतात. हांव आदित्य तुमकां सगळ्यांक योगा दिता. गिमाच्या उपरांत पावस सरळ येता आणि सगळ्या थंडसाण पातळटा म्हणून सगळं दिसून येता. खूब पावसाचे उदक आमकां साठून दिवंक जाय. ते साठून उरले जाल्यार आमकां मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया आणि हे घातक दुयेंसां सारकिल्ली असंख्य घातक रोग जावंक शकता. आयज आमी चड बी येताचे करून ह्या दुयेंसाक लागून कितें जाता आनी आमी कितें उपाय करपाक शकता हे आयज आमी तुमकां सांगतली. तशेंच हॉस्पिटलां वापरपी वेगवेगळ्या उपकरणांचो कसो उपयोग करता ते सांगतली. आतां म्हाजो फ्रेंडानो तुमकां मलेरिया बद्दल सांगतलो. नमस्कार, माझे नाव आर्यभ. आज मलेरिया ते सांगतले. मलेरिया पावसाच्या दिसांनी सगळ्या चड प्रमाणात लोक दिसपी म्हणल्यार मलेरिया. पावसाच्या दिसांनी उदक साचून उरिल्ल्या कानान तातून जलारा तयार जाता. जलारा चावता तेन्ना हो रोग जाता. आता माझा फ्रेंड मलेरियाची लक्षणं तकली दुख, उलटी जावं, जोर यावं, सुकी खोकली, पुरो जावं, अकारो यावं, मलेरिया जावत जायना म्हणून कितें करप हे हांव तुमकां सांगतां. निस्तो तेन्ना मच्छरदाणी वापरप, लांब टायम घालप, जळार नाशक वापरप, जनेलात जाळीत लावप. थँक्यू. नमस्ते, माझे नाव अजय गिरीशनाथ. हांव तुमकां चिकनगुनिया म्हणजे कितें याच्या बद्दल सांगता. चिकनगुनिया साठावल्या उदकांचेर न पायल्ल्या जळारांक लागून चिकनगुनिया हो रोग जाता. हो जळार उदकाच्या टाक्यांनी, कुलरांत, झाडां झोडपांत, आयदनांनी आनी उदकाचे नळार मेळटा. आतां म्हाजे फ्रेंड तुमकां चिकनगुनियाची लक्षणां सांगतले. थँक्यू. नमस्ते, माझे नाव राही आंबळे. हांव तुमकां चिकनगुनियाची चिकनगुनिया जावपाक जायना म्हणून आमी कितें करप कितें तुमकां हांव सांगता. लांब टायम घालप आनी उदक साठून दवर मागीर. नमस्ते, म्हाजे नांव वीर केळेकर आणि हांव तुमकां डेंगू म्हणल्यार कितें तेज्या बद्दल सांगता. डेंगू पावसांत जावपी डेंगू हो सगळ्या चड प्रमाणांत जावपी रोग. डेंगू जोर हो जळारांतल्यान जावपी रोग. डेंगू व्हायरसाक लागून जाता तो नळ वाजयलो आशिल्लो वाटांनी चड प्रमाणांत ताचे जावपाची शक्यता आसता. ताची लक्षणां पयलीं दिसना लक्षणां लक्षात येताची साधारणपणान 3 ते 14 दिसांनी दिसून जाता. आतां म्हाजे फ्रेंड तुमकां डेंगूची लक्षणां सांगतले. नमस्ते, माझे नाव सुकन्या खाली आणि हांव तुमकां डेंगूची लक्षणां सांगतां. अचकीत चड खोकलेलं, खूप तकली दुखत, गळ्या फाटल्या दुखत, साधे आणि स्नायू दुखत, उलटी जावत, अकारो येवप, जोर सुरू झाल्या उपरांत 3 ते 4 दिसांनी जोडप. डेंगू डेंगू जावपाक जायना म्हणून आमी कितें करपाचें तें हांव तुमकां सांगतां. आमी जाता
तुझ्या उपारो या मग्रू परत परत वापर नीचे करा करा कुंती जाव दारिया फसल जाएना जाएना की हा तुमका हे सांगता आमका साबू साबण साबून हा हा धुका जाय आमका घराचे जोवा जोवन जोपा जाय आणि माझे जोपा नका आमका उदी उदक खूप पिपा जाय थँक्यू नमस्कार माझे श्याम cotton
डॉग सगळ्यांच्या घराणी असतात जायचे. जो तुमचा किती अशी दुयसा झाल्या बेगीच्या बेगी प्रायमरी हेल्थ सेंटरात वसा आणि या दुयसांच्या मुक्त जाया. I'm Dr. Smita. I'm a health officer of Primary Health Center Kolda. Today I'm visiting Gurukul Academy for their project day. And today here in one group, third standard students have done a nice presentation of the work what we are doing for the under the primary health center Kolda. As we say that it's an Ayushman Arogya Mandir and various community services and the national health programs we are conducting. Small children have presented our work in a beautiful chart and also in a demonstrations. So I really thank the full school, the teachers, the students and all administration part, all sir, Bharti madam, Abhay sir and madam Shekhar. So thank you so much and all the best to all of you, and I hope you do well in your studies and be a good doctor, right? Thank you so much. रुमान इतर संदर्भात असे दिसले की एक मूळ तुम्ही जे आसा सी एस सी जे आसा सेंटर जे आसा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हांगा दिल्ल्या भशेन प्रत्येक भुरगो जो आसा पळय न्ही प्रत्येक भुरगो व्यवस्थीतपणे एक्सप्लेन करतलो. म्हणजे कितें जे वेगळेवेगळे जे आमकां डिसिजीस आसा पावसाळ्या दिसांनी जे आमकां डिसिजीस जाता रोग जातात ते ताजी जाणविका आहे सगळ्या भुरग्यांक आसा. आणि हांगा इतलें दिसता म्हाका ह्या गुरुकूल अकॅडमी अशें दिसता की हेतून प्रत्येक भुरगो जो आसा तो कॉन्फिडंट आपले एक्सप्लेन करतलो. म्हणजे ताका अशें दिसतालें की त्या रोट लर्निंग न्ही ताका कॉन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही तो कॉन्सेप्ट सारको क्लियर कळा भुरग्यांक. मलेरिया म्हणजे कितें मलेरिया एलिमिनेट कशें करप हे सगळ्या भुरग्यांक कॉन्सेप्ट जाता. आणि हे कॉन्सेप्ट जो आसा कन्सर्न टीचर आसा पळय न्ही तांच्यांनी ताजे कडेन वेवस्थीतपणे करून घेतला. आणि अजून एक नॅचरल थिंग्स तांचे जे आसा नॅचरल जे आसा पळय न्ही ते त्या भुरग्यां कडल्यान सुद्दां आम्हाला पळोवपाक दिसले. आणि इन फ्युचर सांगू जायना हे सगळे हो जो ग्रुप आसा हे सगळे मेडिसिनान वचत तर जाय तेन्ना म्हाका दिसता ते बरें जातले की तेंचे पेरंट्सांकूय तांकां तशें आसा. कारण हांव थंय एक डॉक्टर पळयतालो सारको एक डॉक्टर टायप सारको एक्सप्लेन करतालो. सो प्रत्येक भुरगो हांगा अशें दिसून आयलें की हांव फूल जेन्ना भोंवलो पळय अशें दिसून आयलें की प्रत्येक भुरगो जो आसा पळय न्ही खंयचोच भुरगो खंयच कमी ना. म्हणून टिचरान कितें केलां वेवस्थीत सकाळ केल्या आणि खंयचो जो कोणाक दिवपाक जाय पळय न्ही तो प्रमाणे दिला. सो दीस इज अ रायट वे ऑफ टिचींग एन लर्निंग प्रोसेस आय फील इट. अँड आय सो फॉर ऑल टिचर्स दॅट फॉर ऑल दीस मॅनेजमेंट अँड ॲडमिनिस्ट्रेशन दॅट्स ऑल. थँक्यू. विजीट केलें खरेंच ह्या भुरग्यांक तुमी नॉलेज बरी नॉलेज दिल्या. आनी हांव मे बी एका फार्मास्युटिकल कंपनीन काम करतालो पयलीं ताज्या वयल्यान जेन्ना आमी थंयच्या जे लेबर आनी व्हडले वर्कर आसताले पळय तांकां आमी हें ट्रेनींग दिताले. हें ट्रेनींग तुमी आतां बेसीक आतांच दिवपाक लागल्या इट इज व्हेरी गूड बेस्ट ट्रेनींग केला. थँक्यू. फिडबॅक कितें अशें सांगा फीडबॅक फीडबॅक हा वेरी
आयज गुरुकुला खातीर जो प्रोजेक्ट केला तो खरंच बरो आशिल्लो. इट वॉज बेज ऑन प्रायमरी हेल्थ सेंटर मॉडल. इट वॉज व्हेरी नायस. स्टुडंट प्रेझेंटेड व्हेरी नायस. इट वॉज रियली गुड टू कम अँड विजिट गुरुकुल अकादमी फॉर दिस प्रोजेक्ट. थँक्यू. थँक ऑल द टीचर्स अँड स्टुडंट्स. And I'm very happy that students know about different types of health issues during the rainy season like malaria and about the first aid kit, which is very essential. Thank you.